हे सगळे दिल्लीकार आता हांगा येवन रावलात, आपलो व्यवसाय करतात, घरा घेवन रावला आणि सरकाराचो तांकां फूल सपोर्ट आसा. हे सपोर्ट आसा सरकार म्हणून म्हणटात आमी सरकार हे गोंयचे की हे दिल्लीकारांचे सरकार. हेजेर आतां आमकां विचार आनी विनिमय करचो पडलो. मांद्रे जुनसवाड्यार हालींच जाल्ल्या खून प्रकरणांत गोंय महिला काँग्रेसीन आरोपीक खर ख्यास्त दिवपाचें सरकारा कडेन मागला. हो सरकार गोंयकारांचो न्ही, हो सरकार दिल्लीकारांचो अशें म्हणत अध्यक्ष प्रतीक्षा खलपान सरकारान ह्या प्रकरणांत दखल घेवपाचेर भर दिलो. गोंय महिला काँग्रेस अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप आनी मांद्रे गटाध्यक्ष नारायण रेडकार जुनसवाडो मांद्रे अपघात खून प्रकरणांत पिडेस्त मारिया फर्नांडिसाच्या कुटुंबाक वचून मेळ्ळे. समाज वावुरपीक खुनीची ट्रीटमेंट आणि खून करपी दिल्लीकारांक VIP ट्रीटमेंट कित्याक असो प्रस्न गोंय महिला काँग्रेसीन सरकाराक केला. आमची माय म्हटल्या जाता आमी मारिया फेलिक्स फर्नांडीस कशा तरेन कशा रितीन तिका मारला, हांगा मर्डर जाल्लो आसा तिजो ह्यो आमी पयलो आनी CCTV फुटेज पयले. जशा तरेन तिका मारला हे खंयचोच नॉर्मल तकलेन मनीस आसलेलो ही असली गोश्ट करूंक शकना. तेजो मायंडसेट सारको क्रिमिनल आसता तसो मायंडसेट आसूंकूच जाय, नाल्यार कोण आमचे असले गोंयकार अशे कोणूच असली केन्ना क्रायम करूंक शकना. ज्या तरेन तिका मारला, एक ब्रुटल एक्सिडंट जसो केला, एक्सिडंट म्हणपाचोच न्हू तो मर्डर. आनी ते पळोवन सारके दोळ्यान अश्रू येतात, दुखां येतात की आयज खंय पावला गोंय. हे आतां कितले हो इन्सिडंट चवथो आसतलो जो आमी असो पळयला. मांद्र्याच ह्या वाठारांत घडलेले इन्सिडंट पळयत जाल्यार एक भावाक मारलो ते आसा, बिचार फक्त वॉकाक वयतना खुर्ची हालयली म्हणून मारहाण केली, तो मेलो. आतां अशेंच हिका बसलेली आसतना आपलो बिझनस धंदो करता, कार्य करता, एक सादेशें घर आसा तेंचें, आपले कसले कश्ट करतात, दिसाचे कश्ट करून आपले स्वताचे पोट भरतात. तसल्या मनशाक जर हे व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन येता दिल्लीकार आनी तेंचेर गाडयो वयर चडोवन कांयच जावंक ना कशें वयतात, तांकां दिसता कितें हे कितें जालां गोंयचें आतां. दिल्ली काय मिर्जापूर सगळ्यान हायस्ट क्रायम रेट जी खंयच्या स्टेटीन आसा नाल्यार सिटीन आसा ती म्हणजे दिल्ली, हें आमकां खबर आसा भारतांत. हे सगळे दिल्लीकार आतां हांगा येवन रावलात, आपलो व्यवसाय करतात, घरा घेवन रावला आनी सरकाराचो तांकां फूल सपोर्ट आसा. हे सपोर्ट आसा सरकार म्हणून म्हणटात आमी सरकार हे गोंयचे की हे दिल्लीकारांचे सरकार. हेजेर आतां आमकां विचार आनी विनिमय करचो पडलो. आनी आतां जर लोक सगळे भायर सरना, एकठांय जायना सरकारा विरुद्ध, जाल्यार ही वेळ आसा आतां सगळ्यांनी एकठांय जावपाची, सरकारा विरुद्ध आवाज करपाची की आमच्या ह्या दोनूय भावांक, मांद्र्याच्या ह्या सन ऑफ द सॉयल म्हणटा तेंच्या बरोबर जस्टीस जावपाक जाय. हेजी आमी डिमांड करता. ताका अरेस्ट केला, पण कसली VIP ट्रीटमेंट दिवन अरेस्ट केला. आमचो हांगा एक सोशल एक्टिविस्ट, तेणी कसले तरी CM विरुद्ध उतरां काडली म्हणून ताका तोंडाक काळे कपडे घालून डकॉयट आनी मर्डरर कसो ताका व्हेला उडून आनी ह्या क्रिमिनलाक जेणी खून केला ताका सारकी AC गाडी, VIP ट्रीटमेंट, पुलीस हाताक धरून बरे व्हरतात पुलीस स्टेशनान. कितें गॅरंटी की ताका भितर सो पुलीस स्टेशनान फूल VIP ट्रीटमेंट दिना आसतले. आमकां खात्री जाय सरकारा कडल्यान, आमची मागणी आसा सरकाराक की आमकां खात्री जाय ताका सारकी कठोर सजा जावंक जाय. मर्डर हे सेक्शन तेजेर घातला पण ताका बेल मेळोंक जायना. कितें करतले, थोड्या दिसान दाखोवपाक म्हणून लोकांक शांत करपाक घालतले भितर पुलिसान, सगळी तांकां सोयी सुविधा प्रोवायड करतले आनी मागीर 4-5 दिसांनी बेल दिवन सोडटले. आमकां इतलें सांगपाचें आसा, जे कितें इन्सिडंट सद्या चल्ल्यात हे सामके वायट जाल्ल्यात. आयज दिवसा ढवळ्या आयज आमच्या गोंयकारांक लोक हे दिल्लीकार मारपाक लागल्यात. आनी हांव परतून म्हणटा की हेंकां इतलें डेरिंग कशें, हे कोणाच्या जिवार उठतात आनी हेंकां सपोर्ट करता कोण. हे कितें तरी सपोर्टा शिवाय ते उडानात. आयज तो गाडी मारता आनी तसोच चलत रावता, उबो रावन पळयना, हेका एक्सिडंट म्हणना, हेका मर्डर म्हणटा. ना जाल्यार तो उबो रावन पळयतलो आसलो तिका कितें जालां, कितें कशी आसा, कितें आसा. आयज तो उतरून सुद्दां तेणी पळोवंक ना. तो तसोच उठल्यान डायरेक्ट चलत रावलो गाडी उडून, म्हणजे ताका मर्डर ती करपाचें आसा. हेच्या पयलीं आमच्या हरमलान आउटपोस्ट असले, तेतूनच जर सुदारणा करून ताका जर मातशी खंय तरी ताका चालना दिल्ली जाल्यार खूब बरें आसलें. पण इतले क्रायम जायनासले. आयज हांगासर क्रायम जाले कितले, पण हे क्रायम कित्याक जाता तर कोणाकूच कायद्याचो भंय उरोवंक ना, पुलिशेचो भंय उरोवंक ना. हेचेर पुलिशेचो कंट्रोल ना, हेचेर सरकाराचो कंट्रोल ना. ताका लागून हे क्रायम वाडत आसात. हे सामकें सिद्ध जाल्लें आसा. गोंयांत सध्या खून प्रकरणांत वाड जाल्या. दिल्लीकारांक पुराय सूट आशिल्ल्याचें स्पश्टय जाला.
आओ जाओ गोय तुमारा हे दिल्लीवाल्यांनी चडच सिरियसली घेतला जावये. कांय दिसा आदी मांद्रे अमर नावाच्या तरणाट्याचो बारीक कारणांक लागून खून केल्लो आनी आतां मांद्रे जुनसवाड्यार रावपी मारिया हे बायलेचो खून. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.